म्हजे मोगाळ गोंयकारांनो, आमी आता तुमचे मुखार गोंयांत आमकां कोळसो कित्याक नाका हे आमी ह्या प्रेजेंटेशनांतल्यान दवरतात। हातून सरकाराचे डॉक्युमेंट दाखोवन आमी तुमकां तांचो हो सगळो प्लॅन आसा तो तुमचे मुखार दवरतले। ओके, आमी हे चालू करता आसतना पयलीं मातशे 2 पावलां फाटीं घेवन आमचे गोंय आता कशें आसा आनी गोंयांत कितें चल्लां तें मातशें पळोवया आनी ताजे उपरांत आमी कोळशाचेर नजर घालुया। गोंयांत सद्या कितें चल्लां जाल्यार आमी आमचे गोंय 60 वर्सां फाटीं कशें आसलें तें उडास करुया आनी जे भुरगे आसात तांणी हे इमॅजिन करचें की हो आमचो ही जी आमची जमीन आसा, ही जी आमची सृष्टी आसा ती कशी आसली आनी आमी आनी हे सृष्टीचे रिलेशन कशें आसलें। 60 वर्सां फाटीं आख्या गोंयांत सगळो लोक शेती, एग्रीकल्चर, नुस्तें मारप, निसर्गाचे म्हाऱ्यां रावून आपले पोट भरताले आनी देवान आमकां एबंडन्स भरभराट हाजे नुस्तें आसूं, भात आसूं, माड आसूं, आमचे गोरवांक व्हरपाक सडे आसूं, व्हडली व्हडली ग्रेजिंग लँड्स, ही सगळी आमची देणगी, ही सगळी आमची गिरेस्तकाय। ह्या भशेन आमचो गोंयचो लोक 10,000 20,000 वर्सां ह्या जमनीर जियेला। पूण नेक्स्ट फाटले 60 वर्सान रियल एस्टेट आयलें, अर्बनायझेशन जालें, गांव आसात तांकां सिटी केल्यो। नेक्स्ट टुरिजम आयलें, टुरिजमा बरोबर व्हडली व्हडली हॉटेलां आयलीं, आमगेले नुस्तेकार भावाक दर्या देगेर रावता तांकां डिस्प्लेस केले, तांची जमनी गेल्यो। काजिनो आयले आनी तुमी जाणात काजिनो म्हळ्यार कितें तें हें जालें। नेक्स्ट जे आमचे दोंगर आमचे जाणटे एक देवाची देणगी म्हूण सांबाळटाले, ताका एक दुसरे भशेन ताचो रिस्पेक्ट आसलो तो काबार केलो। मायनिंग केली आनी डॅमा लागीं सुद्दां मायनिंग करून सेलावली डॅमचे उदक पासून पाड गायलें आनी सगळे कडेन कॉन्क्रीट घालून मायनिंग करून ह्यो सगळ्यो ज्यो आमच्यो देणगी आशिल्ल्यो त्यो काबार केल्यो। नेक्स्ट आनी ताजे बरोबर इंडस्ट्रियलायझेशना लागून आमचे सगळे सडे जे जाग्यार देवान सगळे उदक आमचे साठोवन दवरलां ते सगळे काबार केले। जे भशेन वेर्ना इंडस्ट्रियल एस्टेटी लागून केळशेचो फेमस केसरवाळ झरो कसो काबार जाला हे 3 फोटोन दिश्टी पडटा। हे आमचे ह्या 60 वर्साचे नेक्स्ट आमचे डेव्हलपमेंट जे म्हणतात म्हळ्यार डिस्ट्रक्शन इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट। आनी हाका लागून आयज आमची परिस्थिती अशी आसा की आमी उदका पातीशेर, आमी जेवणाक पातीशेर, आमची जमनी आसात ते सगळे येवन हडप करूंक सोदतात, आमची रानां काबार आनी आमचे वारें प्रदूषित। ही आमची आयज परिस्थिती। नेक्स्ट आनी सगळ्या व्हडलो घात आमी सगळे लोकांक म्हणटा तें आमचें उदक। पयलीं डॅम नासले, सगळ्याचे बांयो आसल्यो नाल्यार झरे आसले आनी आमी ताका लागून आमचे दोंगर आमची जमनी राखताले। आयज तें कांय ना आनी डेली दर दिसा लाखांनी मिटर जमीन जी उदक साठयता पयलीं ताजेर कन्स्ट्रक्शन्स येतात। हे आमी सगळ्यांक समजूंक जाय की गोंयांत उदक फक्त चिऱ्यांत आसा। जे चिरे आसा ते एक स्पॉन्ज जावन आसात आनी ते हे पावसाचे उदक धरून दवरतात आनी वर्सभर झऱ्यांतल्यान आमकां तें उदक मेळटा। पूण आयज ते चिऱ्याक कोण सांबाळना, ते चिऱ्याचेर शिमीट घालतात नाल्यार फोडून तो काडून व्हरतात, आमकां उदक खंयच्यान मेळटलें फाल्यां। ही आमची परिस्थिती। नेक्स्ट आनी सगळ्या व्हडलो आमचेर आकांत आयज जो आयला तो क्लायमेट क्रायसिस।
क्लायमेट क्रायसिस म्हणल्यार हो कोळसो लासून, तोच कोळसो लासून आमी ह्या 150 वर्सां भितर वयर मळबाक सगळे पोल्युशन करून आमचे जमनी वयली गरमी भरपूर वाडयल्या. आयज ती 1.5 डिग्री 1.5 डिग्रीज नॉर्मलाच्याकी वयर पावल्या. आनी ताकाच लागून जे आलिशान म्हणिल्ले ते पावस पडटा आनी कितें जाता, मिर्ग सगळी काबार, सगळे जे जानवरां असली, इन्सेक्ट्स सगळे ना जाल्या, बेपका ना, आमचे दोळ्या मुखार सगळे सोंपता आनी आमी ओगे आसात. नेक्स्ट स्लाइड. आमचो सरकार स्वता रिपोर्ट तयार करता, रिपोर्टच न्ही, स्टेट एक्शन प्लॅन फॉर क्लायमेट चेंज करता आनी तातूंत सरकारान स्वता बरयलां. हे तुमी सगळे वाचात. सरकार कितें म्हणटा, गोंयची 15% जमीन दर्यांत वतली. 15% हो स्वता सरकार म्हणटा. आणि तरी आसतना हे सगळे प्रोजेक्ट जे डिस्ट्रॉय करतात तेय वयल्यान आमचे माथ्यार हाडून घालपाक सोदता. मागीर गोंयकार वतलो खंय? नेक्स्ट स्लाइड. सो ही आमची गोंयची आयज परिस्थिती आणि ह्या परिस्थितीन सरकारान कोळशाचो मास्टर प्लॅन तयार केला. तो प्लॅन आयज आता आमी मुखार पळोवया. खरें म्हणल्यार हे सगळे स्टार्ट जाले 2016 जेन्ना आमचे नुस्तेकार भाव, खारी भाव, हांगचे खारवी भाव वास्कोचे ड्रेजिंगा अगेन्स्ट झगडले आनी तेजे उपरांत आमी सगळ्यांनी रिसर्च करून हो डॉक्युमेंट काढलो. सागरमाला मास्टर प्लॅन फॉर मोर्मुगांव पोर्ट. ह्या प्लॅना प्रमाणे हे सगळे कोळशाचे जे सगळे जे प्रोजेक्ट आसा ते हाका लागून जातात. आणि आमचो चीफ मिनिस्टर 2-2 महिन्यांनी 3-3 महिन्यांनी स्टेटमेंट काढता की सागरमाला जाल्लोच जाय, सागरमाला बरो तो जावंकूच जाय. हो चीफ मिनिस्टर स्टेटमेंट कित्याक करता? ताणें वाचला रिपोर्ट? म्हाका दिसना. आमी आतां वाचुया रिपोर्टान कितें बरयलां तें. रिपोर्ट कितें म्हणटा हे पळय, ताजेच कागदां, ताजेच पेजीस आमी हांगा दाखयल्या तुमकां. रिपोर्ट म्हणटा एमपीटीचे म्हाऱ्या जाय ते कोळशाचे प्लांट येतले आनी कोकिंग स्टील प्लांट येतले, पॉवर प्लांट येतले आनी हे 5-10 वर्स. हो रिपोर्ट 2016 केल्लो, ऑगस्ट 2016 हाजी डेट. आनी तेन्ना तेणी कितें म्हणलें, 5-10 वर्सां भितर हे प्रोजेक्ट सगळे रेडी जातले आनी तांकां लागून भरपूर कोळशाचो डिमांड वाडटलो. आनी हो कोळशाचो डिमांड मीट करपाक, हो मेळोवपा खातीर एमपीटी हॅज टू डेव्हलप एडिशनल कोल हँडलिंग कॅपॅसिटी. एमपीटीन कोळसो वाडोवपाक जाय, कित्याक कर्नाटकात डिमांड येतलो. खंय येतलो? कर्नाटकात नांवां दिल्या, बेल्लारी, होसपेट, बेलगाम, हुबली, धारवाड, कुडगी, सोलापूर, बिजापूर, गुलबर्ग, विजयनगर, रायचूर ही फुल एरिया स्टील आनी पॉवर प्लांटान भरतली. आनी ह्या मॅपाचेर ते दाखयलां. हांगा आमचो एमपीटी आनी हे गोंय आनी हे तांबडे आनी पांचवे जे आसात ते पॉवर आनी स्टील प्लांट जे येवपाचे आसात. हो तांचे स्वताचे मास्टर प्लॅनाचे हे डॉक्युमेंट्स. नेक्स्ट. आनी मुखार हे तांणी बरें केलें की सगळे जे प्लांट येवपाचे आसात तांची लिस्ट धाडल्या घातल्या आनी ते अंडर प्लॅनिंग आसा, अंडर कन्स्ट्रक्शन आसा म्हूण तेन्ना बरयलां. आनी तांची कॅपॅसिटी दिल्या, कितले मेगावॉट पॉवर आनी कितले मिलियन टन्स स्टील ते तयार करतले. आता ह्या 1 मेगावॉट पॉवराक कितलो कोळसो लागता, 1 मिलियन टन स्टीलाक कितलो कोळसो लागता, हे सगळे बुक्साचेर आसा. आनी ते नंबरा वयल्यान जेन्ना आमी हांची टोटल कॅपॅसिटी एड करता जाल्यार 130 आनी 7 137 मिलियन टन्स कोळसो गोंयच्यान व्हरपाचो हो मास्टर प्लॅन. आता तुम्ही म्हणटले 130 आनी 7 मिलियन म्हळ्यार कितें, मिलियन टन्स कितें? सो तुमकां एक कंपॅरिजन दिता. जेन्ना मायनिंग चडान चड चालू आसली 2012 ती 40-45 मिलियन टन आसली.
40-45 मिलियन टनाचे आयर्न ओर जेन्ना गोंयच्यान वतालो सगळे कडेन तांबडे उगडास जातलो तुमकां. आता हो 136 मिलियन टन तेज्यान 3 पटीन चड कोळसो आमच्यांनी चिंतूंक सुद्दां जायना. आमच्यांनी चिंतूंक सुद्दां जायना इतलो कोळसो हे गोंयच्यान व्हरोंक सोदतात. आनी एमपीटीचो ग्राफ दिला तेन्ना जेन्ना आमी जोगणूक स्टार्ट केले 12 मिलियन टन वतालो. आयज म्हणल्यार 35 मिलियन टन जावपा आशिल्लो कोळसो. पूण तुमी सगळ्यांनी मुखार सरून जोडून हांकां आडावन दवरला. सगळे गोंयकारांक परती सगळ्यांक कॉंग्रॅच्युलेशन. तुम्ही जे केला जगान कोणे करूंक ना. इतलो पावर आसा आमचे गोंयचे लोकांचे हातीन. हो ग्राफ दाखयता की 2030 पर्यंत 51 मिलियन टन फकत एमपीटी हँडल करतलो. 51 मिलियन टन. आयज 12 आसा 51 4 पटीन चड. हे बरें आसा. बाकीचे 80 आनी 86 मिलियन टन खंयच्यान वतले. एमपीटीची कॅपॅसिटी काबार. हे 51 मिलियन टन जावपाक खारीवाडा सगळे लोकांक भायर मारून थंय व्हडली जेटी येतली. बायणा सगळे लोकांक भायर मारून व्हडली जेटी येतली आनी भायर दर्या व्हरून ब्रेक वॉटर्स व्हरून थंय जेटीज करतले आनी तेजे मुखार तांकां आनी करूंक मेळपाना. ही तेजी कॅपॅसिटी. उरिल्ले 80 आनी 6 मिलियन टन खंयच्यान. आमच्या न्हंयेंतल्यान आमच्या गांवांतल्यान हे कोळसो व्हरपाक सोदतात. चितात न्हंयो सगल्यो खोळून फकत बोटी वचपाच्यो केल्यो. नुस्तें आनी सगळें काबार केलें. फक्त बोट्यो आनी आमचे खाजनांनी कोळशाचे दोंगर आनी गांवांतल्यान तेंचे कोळशाचे ट्रक सोसून जातले आमच्यांनी. सो हांकां कितें करूंक जाय. हांकां कितें करूंक जाय. एंटी नॅशनल कोण. हे सगळे एंटी नॅशनल. हांव तांकां विचारता तुमी एक खेपे सुद्दां आमकां आन्सर सुद्दां दिना मरे. आमी तुमचेर येदे व्हडले एलिगेशन करतात. या मरे मुखार. खंय आसा रे लिपून. सो थोडक्यानूच आमी तुमकां हे दाखयलां मास्टर प्लॅन कितें तो. आता या मास्टर प्लॅना लागून हो फक्त कागदाचेर. जमनीर कितें जाता ते आमी तुमकां मुखार दाखयतले. पूण पयलीं हितून 2 स्लायडी हांव फक्त कोळसो म्हणल्यार कोळशाचो पिठो ताजेर मातशें तुमकां दाखयता आनी मागीर जे प्रोजेक्ट सगळे ह्या कोळशाचे मास्टर प्लॅना लागून चालू जाल्यार आनी आयज पर्यंत येता ते आमी पळोवया. कोळशाचो पिठो हो सामको वेगळो. हांगा हो एक बेश्टो तुमकां फोटो हो आमी करूंक ना. सायंटिफीक जर्नलांतलो सायंटिस्टांनी केल्लो. हे जे दाखयलां हो एक केंस मनशाचो केंस. आता हो मनशाचो केंस आसल्यार कोळशाचे पिठ्याचे हे आसता ते इतले ल्हान इतले बारीक. म्हणल्यार आता आमकां मेजर करतात मायक्रॉन्सान. सो हे 2 मायक्रॉन आनी 1 मायक्रॉनाच्या धाकले असतात. आता आमी म्हणटले बाबा कोळशाचो पिठो बारीक असल्यार कितें जाता. कितें प्रॉब्लेम. हांव तुमकां विचारता. तुमी फुटबॉल खेळटात. तुमी भायर आमचे तांबडे मातयेन वतात आनी ती धूळ आमच्या नाकान वता. आमकां कितें जाता. आमकां कांयच जायना. कित्याक देवान आमची कूड ह्या भशेन केल्या की ते 2.5 मायक्रॉनाचे वयर जे पार्टिकल असतात ते आमचे केंस नाका केंस नाल्यार भितर म्युकस असता तातून ते उरता आनी लंग्सांत पुलमात ते पावना. सो तुमी कितलेय फुटबॉल खेळा कितेंय करा कांयच प्रॉब्लेम ना. पूण कोळशाचो धूळ आसा तो इतलो बारीक की तो केंस आनी ते म्युकस सगळे सोडून भितर पुलमात वचून आनी थोडो चड बारीक आसा तो पुलमांतल्यान रगतान डायरेक्ट वता.
आणि ताजे बरोबर जे पॉयझन असता तेही वता. हे डिटेलान मागीर डॉक्टर जॉसन जो आमचो गोंयांत सगळ्यात नंबर 1 हातून ह्या फिल्डान नॉलेजेबल आसा तो तुमकां चड एक्सप्लेन करतलो. पूण ह्या कोळशाचे पिठ्याचेर हांव मातशें सांगलें कित्याक हो पिठो इतलो बारीक हो फक्त ह्या स्लायडींतल्यान एक मातशें दाखोवपा जाता. आनी हो बारीक पिठो हाजो आनी एक हे जाता रिजल्ट जाता की तो वाऱ्यान 10 किलोमीटर पयस पर्यंत पावता. आमी दोनापावल गेल्ले डॉक्टर आंतोनियो मास्कारेन्सा मेळपाक, NIO सायंटिस्ट, आनी ताका आमी विचारूंक गेल्ले बाबा हे कोळशाचेर मातशें आमकां सांग. ताणें म्हणलें मास्टर हांव म्हजे बरोबर यो. आनी भायल्यान बॅल्कनीत असो हात लावन कोळशाचो पिठो दोनापावल ताणें दाखयलो 8 किलोमीटर पयस. MPTच्यान कोळशाचो धूळ दोनापावल सगळे लोक खातात. उगडास दवरा. सो हो कोळशाचो प्रकल्प शिरोडा आयलो जाल्यार लोटले आनी चांद्रा पर्यंत सगळ्यांक इफेक्ट जातलो. खंयचे गोंयांत खंयचे कॉर्नराक कोळसो आयलो जाल्यार 10 किलोमीटर रेडियस सगळ्यांक माल. सो हे थोडक्यान आमी दाखयलां. आनी एक तुमकां सांगता, हे आमचे न्ही आमी हे काम करता आसतना एक इंडियेचो टॉप सायंटिस्ट सागर धारा ताणें मातशी स्टडी केली आमचे खातीर आनी ताणें आमकां हे सोदून काडून दिलां की जे भशेन वयर वारें, हे वाऱ्याचे फोटो, जे भशेन वयर मळबान वारें व्हांवता ते भशेन जेन्ना कोळसो कर्नाटकान हॉस्पेट बेलारी आसयतले ताजो फ्लाय एश म्हणून ताजो गोबर आसता तो वाऱ्यान वयर वचून 300-400 किलोमीटर पयस येवन बसता. म्हणल्यार कर्नाटकान जेन्ना ते कोळसो लासयतले ताजी फ्लाय एश हाजे प्रमाणे आनी आमच्या सायंटिस्टा प्रमाणे सगळी गोंयां येवन बसतली. चिंतात हे आनी एक प्रॉब्लेम. नेक्स्ट स्लाइड. सो हे आमी कोळशाचे थोडे हे दाखयले कॅरेक्टरिस्टीक. पूण आतां आमी कोळशाचो हो प्रोजेक्ट सरकारान कसो मुखार व्हेलो आनी लोकांनी कितें केलें ते थोडक्यान तुमकां दाखयतात. कोणाक कांय खबर नाशिल्लें, पूण जानेवारी 1 तारीख 2016 न्यूजपेपराचेर हेडलायन आयली की नितीन गडकरी गोंयांत आयला आनी ताणें ड्रेजिंग कॉमेस केलें. वास्को हार्बरांत ड्रेजिंग ताणें कॉमेस केलें. आमचे वास्कोचे खारी भाव भायर सरले, NGTन गेले आनी NGTंतल्यान ऑर्डर हाडून ते ताणें बंद करून घातलें. तितलेंच न्हू, हे आमच्या भावाक खरें शाबासकी. तांणी जी घेर केल्या ते डेली गाडी घेवन NGT वचून तांणी हे फायट करून आमचें गोंय सांबाळ्ळां. सो 2016 हे कॉमेस जालें. पूण कॅपिटल ड्रेजिंग ते एक करतलेच, पूण ताजे बरोबर हे दुसरे प्रोजेक्ट पळयात. हे सगळे फोटो मास्टर प्लॅनांतले. मास्टर प्लॅन कितें म्हणटा, हो पळय हो खारेवाडा बीच, हांगा 300-400 फिशरमॅन फॅमिलीज आसतली. तांकां सगळ्यांक भायर मारून कोळशाची जेटीज. हो बायना बीच, हांगा पळयात, हांगा देस्तेरो कडल्यान हे आयलंड बेटाचेर व्हडली वणत बांदतले कितले किलोमीटर दर्या भितर, आनी हो सगळो दर्या पुरोन हांगा कोळशाची सगळ्यो बोटी येतल्यो. हो तांचो प्लॅन. पळयात कसले प्लॅन ते तांचे. नेक्स्ट. हे जालें MPTचेर एक आक्रमण. ताजे बरोबर 2016 तुम्ही पळयले आसतले गोंयभर व्हडले व्हडले हायवे बांदपाक कॉमेस केले पयल्यांनी सगळ्यांनी. आता थोडे तयार झाल्या. जेन्ना हे हायवे कॉमेस जाले आमी PWDन RTI घालून चौकशी केली तेन्ना ते इंजिनियरान आमकां सांगले, अरे तुम्ही कितें करतात? हे म्हणटा ते हेचे 100 टनाचे कोळशाचे ट्रक वतले. तांणी हे हायवे जे गोंयभर करतात तांचो डिझायन केला 100 टनाचे कोळशाचे ट्रक व्हरपाक. म्हणल्यार हे
भायले कोण तरी चलयतले आमचे कोण आसपाचे ना. हे ट्रक कोळसो कर्नाटक व्हरतले, रेल्वे वेगळी आणि हायवे वयल्यान वेगळे. सो हे सगळे हायवे बांदूंक सोदतात, भोमाचे लोक झगडटात, हे कोळशाचे विरुद्ध झगडटात. सो हो कोळशाचो हो प्रकल्प आसा तो इतलो व्हडलो की ताजे वेगळे वेगळे भाग आसात ते आमकां पळोवपाक वेगळे दिसतात, पूण खऱ्यांनी तो एकूच एनिमल, एकूच तो व्हडलो एक आमचेर आकान. सो ताजो एक भाग आसा. आयज हांगा लोटलेचे भाव आसात, आमचे लोटलेची भयणी आसात, तांचे गांवांत सगळी खाजनां काबार करून आणि बोरयेची खाजनां काबार करून हो हायवे बांदपाचो, 60 मिटराचो हायवे बांदपाचो तांचो एक तातूंतलो प्रोग्राम. हो आयज आमचे लोटलेचे भावा भयण्यांनी सगळो आडावन दवरला आणि तांकां खरेंच शाबासकी, कित्याक 2 वर्सां जालीं हो आडावन दवरला तांकां. पूण तांचे प्लॅन आनी खूब व्हडले. तांणी कितें केलें, 2016 नॅशनल वॉटरवेज एक्ट काडलो आणि आमची 6 न्हंयो मांडवी, कुंभारजुवा, जुवारी, शापोरा, साल आणि म्हापसा 6 न्हंयो ते म्हणटात आयज सेंटराचे जाल्यो. ते दिसाच्यान ते म्हणटात की ह्यो सेंटराचे जाल्यो. आता आमी हे समजून घेवपाक जाय की आमची न्हंयो आमचे गांवकारांच्यो. सगळे मॅपाचेर दाखयल्यात अर्द न्हंय कुडतोडची जाल्यार अर्द शिरोडेची. कित्याक ह्यो न्हंयो कोणाच्यो न्हू, ह्यो न्हंयो आमचे नीज गोंयकारांनी तयार केल्या. आमी तयार केल्या. आमचे जे नीज गोंयकार आसात तांणी बांद बांदून ही न्हंयो तयार केल्यात. सगळे न्हंयाक आमचे बांद आसात, ते बांद आपूण जालना. दर्या आसा तो लोकांनी, आमच्या जाणट्यांनी हजारांनी वर्स घेवन तो ह्या भशेन इतलो सुंदर करून, न्हंय करून, खाजनां तयार करून हे सगळे केलां. जाल्यार ही सगळी गिरेस्ताय आमची. जाल्यार सेंटराचे कशें जाता? आमी तांकां दिला? आमी तांकां दिवंक ना. सो आयज हे स्पश्ट जाता की ह्यो न्हंयो आमच्यो, हो सरकार फक्त फोटी मारता आणि आमची न्हंयो व्हरतलो म्हूण सांगता, पूण आमी तांकां केन्नाय दिवपाक जायना. आमी केन्नाय दिवपाक जायना, कित्याक ही आमची भुरग्यांक दिवपाची आमची देणगी. ताजे बरोबर तेच हाका लागून जेन्ना ह्यो न्हंयो नॅशनलायज करूंक सोदताले, ताणें सगळे गव्हर्मेंटाक पत्र बरयली. तुमकां मान्य आसा ऑर ना? केरला गव्हर्मेंटान म्हणलें आमकां मान्य ना आनी आपल्यो 9 न्हंयो ताणें म्हणलें आमी दिनात, कित्याक हे आमचे लोकांचे पोट. पूण गोंयच्या सरकारान कितें म्हणलें, गव्हर्मेंट ऑफ गोवा इन्फॉर्म्ड दॅट दे हॅव एक्झामिन्ड द बिल एंड एग्रीड अपॉन. आमकां विचारला, आमकां सांगला, सगळे गुपीत, सगळे लिपोवन करतात, फोटिंगपणान करतात. दुसरो प्रकल्प आमचे जे वेस्टर्न घाट्स आसा, आमचे मोले नॅशनल पार्क, वायल्ड लायफ सँक्च्युरी, तातूंतल्यान रेल्वे आणि हायवे, व्हडले व्हडले रेल्वे आणि हायवेचे प्रोजेक्ट करूंक सोदतात. आता रेल्वेचे पळयात, रेल्वेचेर कितें म्हणटात, 26 टनल्स करपा पडटले. हे टनल्स हातून दाखयल्यात ह्या मॅपान. 26 टनल्स करपा पडटले आणि ते करपाक 5 ते 10 वर्सां मिनिमम लागतली. म्हळ्यार कितली नाशाडी तुमी समजात. आमचो दूधसागर उरतलो, कसो उरपाचो ना. दूधसागरा म्हणे कितले टनल्स आसात येवपाचे, सगळे काबार जातले. हो तांचो रेल्वेचो डबल ट्रॅकिंग प्रोजेक्ट. आणि दुसरो नॅशनल हायवे 4A जे भोमाचे लोक झगडटात, तो मुखार ह्या वायल्ड लायफ सँक्च्युरी काबार करीत तो वतलो. नेक्स्ट. पूण ही रेल्वे ट्रॅक जी आसा डबल ट्रॅकिंग, ती फक्त वेस्टर्न घाट्सा इफेक्ट जायना, ताज्या खूब चड आमचे गांव जे आसा ती काबार करीत वता.
एक ट्रॅक आशिल्ले तेन्ना सुद्दां आमी सगळे जाणात आमचे लोकांक कितले त्रास जातात ते. ही रेल्वे ट्रॅक ब्रिटिशरान बांदिल्ली 1880. 150 वर्सां फाटीं. कित्याक इंडियेच्यान सगळे जे आमचे जे बरे बरे सामान आसा ते वयर भायर कंट्रीजां व्हरपाचे आनी तांचे इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इंडिये हाडून मार्केटिंग करपाचे. हाका लागून तांणी ही रेल्वे आमचे गांवचे मदल्यान व्हेल्या. रेल्वे अशी वचपाक शकना. ही रेल्वे पयलींच्यान वायट कारणां लागून आसा आनी जे भशेन बांदल्या ती सारकी ना. आनी हांगा ह्या गांवांतल्यान ही डबल ट्रॅकिंग जाली जाल्यार गांवचे सगळे लोकांक इतलो इफेक्ट जातलो हे आमकां कल्पना करूंक जायना. आनी ही डबल ट्रॅकिंग जावपाना हेय मास्टर प्लॅनान बरयला. पळयात ताणी कितली स्टडी केल्या. ताणी स्टडी करून मास्टर प्लॅनान बरयला की लोकल गव्हर्नमेंट हॅज टू बी प्रेशरायज्ड फ्रॉम सेंटर फॉर कंप्लीशन ऑफ द लाईन. म्हणल्यार इतले तांकां ते जाय डबल ट्रॅकिंग. तांकां कोळसो इतलो जाय की ते म्हणटा सेंटरान स्टेट गव्हर्नमेंटाचे प्रेशर घालून कशे भशेन करून घेवपाक जाय. आनी 2019 हे जायना, डबल ट्रॅकिंग जायना म्हूण रेल्वेचो मिनिस्टर गोंयांत येता आनी सांगता, धमकी दिता की तुमी आमकां जमीन दिना जाल्यार आमी हो प्रोजेक्ट दुसरे कडेन व्हरतले. सारकें सीएमान कितें म्हणपाक लागलें, तुमी व्हरात. सारकें न्ही. मुखाली स्लायड पळयात. सीएम कितें करता ते पळयात. नेक्स्ट स्लायड. सीएम मीटिंग घेता, मोमीन गुजीन आसा, सगळे आसा आनी ते कितें म्हणटात, स्टेट गव्हर्नमेंट सेंटराक आयडिया दिता. कितें, तूं तो ब्रिटिशरालो रेल्वे एक्ट आशिल्लो न्ही, तेका कांय लागना, तो वापर आनी फोर्सान जमीन घे. हे तांकां बुद्ध दिता सेंटराक. असो आमचो गव्हर्नमेंट. इतलेच न्ही, ताका जेन्ना परवानग्यो मागूंक येतात फॉरेस्टाची कसली परवानगी, एकूच लायन, रेकमेंडेड इन पब्लीक इंटरेस्ट. पब्लीक इंटरेस्ट खंयचो पब्लीक इंटरेस्ट? गव्हर्नमेंट इंटरेस्ट. पूण हे सगळे आमचे गोंयकार भाव झगडून लोकांनी अजून आडावन दवरला. वेस्टर्न घाटान काम जायना. वालोर तुमकां, वालोर आमकां सगळ्यांक. आनी ही लढाई सुप्रीम कोर्टान पावली आनी जेन्ना सुप्रीम कोर्टान पावली तेन्ना खरें कितें तें भायर सरलें. सुप्रीम कोर्टान सगळें पळयलें आनी सुप्रीम कोर्ट कितें म्हणटा, अ थर्ड रेल्वे लायन फ्रॉम तोरंगलू जंक्शन टू कृष्णापट्टणम पोर्ट, म्हळ्यार ते सायडीन इस्टान, would be a better alternative than construction of a second line for Mormugaon port. जालें, सोंपलें, आमी जिखले. सारकें न्ही. नेक्स्ट. आनी हांगा सरकाराची आनी फोट्यो सुप्रीम कोर्टा मुखार उक्त्यान पडल्यो. कश्यो? RVNL म्हळ्यार जो कॉन्ट्रॅक्टर बांदपाक सोदतालो डबल ट्रॅकिंग, attempted to justify decision on ground that there is a likelihood of requirement of coal would be doubled in future. म्हणल्यार इतलो तेप सीएम सांगतालो भाजी बेळगांवसान येतली, आंध्रा साकून टुरिस्ट येतले, हांगचे आर्मी नेव्ही आसा तांकां बॉर्डरीचेर वचपाक बेगीन मेळटले, ते सगळे फोटो. आनी कोणे म्हणले फार्मास्युटिकल गुड्स वतल्यो, सगळे फोटो. हे सगळे फोटिंग नंबर 1. खरें आहा तें सुप्रीम कोर्टा मुखार लास्टा भायरूच सरलें की हे कोळशा लागून. आनी हे वास्तकी जेन्ना तांकां कळ्ळें तेन्ना सुप्रीम कोर्टान क्लियरली म्हणला, वी आर इन एग्रीमेंट विथ द CEC that requirement of coal can be met by utilizing Krishnapatnam port, आंध्रा ते सायडीन, which is a viable alternative. हे करपाची कांयच गरज ना. पूण तरी आसतना सरकार अजून हे मुखार व्हरूंक सोदता. ताका कोर्ट लागना, ताका कांयच लागना, ताका फक्त ते व्हडले क्रोनी कॅपिटलिस्ट आसात ते अडानी जिंदाल, ते तांचे हे जाल्ले आसा आनी सरकार तांचो गुलाम जाल्लो आसा.
आता ही परिस्थिती आसा. सुप्रीम कोर्टा पासून ते एक्सेप्ट करना. नेक्स्ट इतलो फटींग सरकार की हे जे डबल ट्रॅकिंग आसा, नॅशनल हायवे 4A आसा, ट्रान्समिशन लायन आसा, हांकां एनवायरमेंट क्लियरन्स नाका म्हणून ताणी कितें केला, ताजे भाग केल्या, 5 भाग केल्या आणि एक भाग सेपरेटली प्रोजेक्ट म्हणून व्हरतात. सो अशें केले म्हणटकीर तांकां कसली परवानगी नाका. म्हणल्यार हो सरकार कितलो फटींग तो पळयात. तूं जाणा हो एक प्रोजेक्ट, पूण कितें करता, हो सेपरेट प्रोजेक्ट, हो दुसरो प्रोजेक्ट, आमकां कांय लागना, आमी कांय करनात. ह्या भशेन हे सरकारान हे सगळे मुखार व्हेलां. नेक्स्ट हे जालें सरकारचें. पूण दुसरे वदान आमचो लोक पळयात. आमचे लोकांनी 2017-18 आमी गेल्ले 100-120 पंचायती माऱ्या गेले. आमकां खबर ना पंचायत खंयची. आमकां ते पॉलिटिकल पार्टी लागना, खंयचे पार्टीचे आसूं कितें आसूं आमकां कांय लागना. आमचो गोंयांत कोळसो नाकाचो ग्रूप गेलो पंचायतीन आणि तांचे मुखार हे कोळशाचे आणि न्हंयेचे रेझोल्युशन ठराव घेवपाक तांचे कडेन मागले. आणि तुम्ही अजाप जातले, 100 वयर पंचायत, आमच्या गोंयांत 190 पंचायत आसा, 100 वयर पंचायतीन त्याच टायमार रेझोल्युशन पास केला. म्हणल्यार गोंयांत कोणाकूय कोळसो नाका, सगळी पंचायती तयार आसात. आयज शिवोली, मारना, बार्देस ग्रामसभा आसली आणि थंय रेझोल्युशन पास जाला. तुमचे फोर्साचेर युनॅनिमस सगळे एक मतान रेझोल्युशन पास जातात की कोळसो नाका आणि ह्यो न्हंयो आमची आसतल्यो, आमी कोणाक दिवपाचे ना. हे रेझोल्युशन सगळे पंचायतीन जावपाक जाय. 190 190 पंचायत घेतली हो रेझोल्युशन. आता हाचे फाटल्यान कितें जाल्लें, जेन्ना डबल ट्रॅकिंग पयलीं प्रपोज केल्लें तेन्ना पर्रीकर चीफ मिनिस्टर आसलो आणि पर्रीकरान कितें म्हणलें, आपूण कसोच डबल ट्रॅकिंग अलाव करपाना. पूण हांव सांगना, तुम्ही ताजो स्वताचो एक व्हिडिओ पळयात, तो कितें सांगता तो. मदींच रेल्वे 4 लायन करूंक सोदता, वी आर नॉट 2 लायन करूंक सोदता, वी आर नॉट परमिटिंग, हे रिफ्यूज परमिशन. I am not going to allow. Who is going to spend money on the infrastructure required for that? आज रेल्वेला एक पूल घालपाचो आसत तर तूं सगळे पयशे म्हाका भरचे पडटा. They refuse permission. Double line will not be permitted in Goa. We don't need it. I am not supposed to support what MPT wants. MPT is making money. Someone is taking bribe there and giving coal terminal here. मैंने साउथ वेस्टर्न रेलवे एका ट्रॅकाचो डबल करूंक सोदता. गोवा गव्हर्नमेंट डज नॉट वॉन्ट दॅट डबल ट्रॅकिंग. वी आर व्हेरी क्लियर. वी विल नॉट गिव एनी परमिशन फॉर डबल ट्रॅकिंग. I am so clear about it. The central agencies, it will be treated on need base. गोवा चेंबरान केला ते गोवा चेंबरा भितर म्हाका खबर ना. गोवा गव्हर्नमेंट डज नॉट सपोर्ट इट बिकॉज इट डज नॉट इन्क्रीज एनी इंडस्ट्रियल एक्टिविटी. लेट देम फर्स्ट शो मी. आर यू अवेअर ऑफ द कॉस्ट ऑफ इट? आमचो कॉस्ट हांव नको, आमचो कॉस्ट. कारण जेन्ना डबल ट्रॅक जातली, नंबर ऑफ म्हणजे इट इज बेसिकली बीइंग डबल ट्रॅक मेनली बिकॉज ऑफ एमपीटीचो कोल. थंय पळय ते फ्रॉड करून 2-4 कंपन्यांक कोलाचे पळय हे दिल्या, पयशे घाल्या हातूंत तांच्यांनी. ते कोलाचे पळय ते प्रायव्हेटायझेशनच्या अंडर पळय ते बर्थ दिल्या पळय, तो कोल शिफ्ट करपा खातीर हे डबल ट्रॅकिंग. इंडस्ट्री कांयच खबर ना. इंडस्ट्री MPT does not function based on industry requirement. It functions based on its own requirement which they have created themselves. Those industries are asking for it. I don't need double tracking. Your single tracking can be efficiently used. आता डबल ट्रॅकिंग तुका 2 प्रॉब्लेम सांगतो. एक म्हणजे काय जाल्यार म्हाका एक्विजिशन करचें पडटा. मदींच रेल्वे 4 लायन करूंक सोदता. हे ताजे जे आयज फॉलोवर आसात ते सगळे ताका फटींग म्हणटात. चीफ मिनिस्टर म्हणटा पर्रीकर फटींग, तो ताजी सावकार म्हणटा पर्रीकर फटींग. आता कितें म्हणपाचें?
2020 5 वर्सां फाटी आता 5 दिसांनी 5 वर्सां जातली 14 नोव्हेंबराक चिल्ड्रन्स डे 50-100 भुरगीं गोंयभरची प्रमोद सावंताक मेळपाक गेली आनी प्रमोद सावंतान ताका सांगले बाबा म्हाकाय गोंयचे पडून गेला म्हजेय धाकले चली आसा आनी हांव कोळसो वाडोवपाक दिवपाना कसोच हांव वयल्यान 50% कमी करतलो ताणें भुरग्यांक प्रॉमिस केल्ली आयज कितें करता सो हे एक डबल ट्रॅकिंग जाले आता पळयात ह्या कोळशाचे कितले भाग आसा हाका वरांची वरां लागतली सगळे एक्सप्लेन करपाक पूण थोडक्यान म्हादेचे डायवर्शन आसा हे पळयात तुम्ही कशें तें कोळशाक कनेक्टेड आसा नेक्स्ट स्लाइड म्हादे डायवर्शना लागून गोंयचो सरकार झगडटा कोर्टान ट्रायब्युनलान आनी कितें सांगता आमचे एनवायरमेंट पिड्यार जातले आमची न्हंयो पिड्यार जातले आमचे फॉरेस्ट पिड्यार जातले म्हूण थंय सांगता तो स्वता काबार करता ती दुसरी गजाल पूण हे सांगता फक्त खरें कितें आसा तें लिपोवपाक नेक्स्ट स्लाइड दुसरे सायडीक कर्नाटक कितें म्हणटा आमकां उदक जाय कितें आमचे शुगर केन फार्मर्साक जाय फोटो नेक्स्ट स्लाइड कित्याक शुगर केन फार्मर सगळे सोंपतात सुसायड करतात आणि ती इंडस्ट्री कोलॅप्स जाल्ली आसा तर ताका न्हय तें नेक्स्ट स्लाइड दुसरे ते म्हणटा ड्रिंकिंग वॉटराक पिवपाक उदक पूण ट्रायब्युनल स्वता म्हणटा तागे रिपोर्टान की तुमी डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट केलो तातून ड्रिंकिंग वॉटराचें कांय म्हणना मू म्हळ्यार ते पिवपाक उदक न्हू तें उदक कित्याक हो ट्रायब्युनलाचो रिपोर्टांतलो पीस नेक्स्ट सो जेन्ना आमकां कळ्ळें की कर्नाटकाक कित्याक उदक जाय तें क्लियर ना आमी रिसर्च केली आनी कर्नाटकाचे इंडस्ट्रीज डिपार्टमेंटाचे वेबसायटीर हें बरयलां कितें बरयलां द स्टेट गव्हर्नमेंट हॅज प्लॅन्ड अ स्टील कॉरिडॉर ऑफ 300 किलोमीटर्स लेंथ म्हळ्यार गोंयचे लांबायेच्या की 3 पटीन चड इतलो लांब स्टील कॉरिडॉर टू बूस्ट आयर्न एंड स्टील इंडस्ट्री इन द स्टेट अराउंड हॉस्पेट बेल्लारी एरिया बगलकोट गदग सेम एरिया आणि 11 मेजर स्टील प्लांट्स आर एट डिफरंट स्टेजेस ऑफ इम्प्लिमेंटेशन हे चालू जाला हे तांच्या वेबसायटीर तुमच्यांनी वाचूंक जाता नेक्स्ट स्लाइड आणि हे जेन्ना ही एरिया तेणी म्हणले मलप्रभा न्हंयेत ते उदक व्हरतले जाल्यार आमी सगळी न्हंय फुल ट्रेस केली आणि ही हे काळे जे आसा ही ती न्हंयेची एरिया मलप्रभा न्हंयेत म्हळ्यार आमची म्हादय अशी व्हांवता गोंयांत ती हांगा आडायन ह्या न्हंयेत सोडटले आनी हांगा सगळ्याक ते उदक पावतले अशी तांची कल्पना आता ही एरिया सेम एरिया पळयली जाल्यार सेम गदग बागलकोट कोपाल हॉस्पेट हे सगळे तेच एरियात आसात म्हळ्यार हे उदक थंयच वतले इतलेच न्ही आमी डबल ट्रॅकिंग ताजेर मॅप केले ती थंयच्यानूच वता सो आता कनेक्शन क्लियर जालो फुडली स्लाइड स्टील इंडस्ट्री आणि पॉवर इंडस्ट्रीक जितले उदक लागता ते तुमच्यांनी कल्पना करूंक जायना हांगा 2 आमचे ग्रुप आसात डॅम्स ज्यांनी आडायल्यात उसगांव खांडेपार लोकांनी डॅम आडायला 30 MLD डॅम कोणा लोकांक पिवपाक उदक पूण लोकांची पॉप्युलेशन काउंट केल्यार तांचो टोटल डिमांड 1 MLD सुद्दां जायना जाल्यार 30 MLD कोणाक स्टील प्लांट भूतकंबार घालपाक सदां याद दवरा गव्हर्नमेंट डॅम करता जाल्यार आयज गोंयांत खंयचे डॅम करतलो जाल्यार स्टिलाकूच करतलो ताजे आनी दुसरे कांय कल्पना ना ताका आनी कांय ना सो हे उदक इतलें जाय तांकां ही क्वॉन्टिटी पळयली जाल्यार फक्त म्हादय न्ही जुवा आमची दूधसागर आनी ज्यो उदकां कर्नाटकच्यान गोंय येतात ते सगळे ते व्हरतले आनी तेय तांकां पावपाना सो म्हादय कोळशाचोच एक भाग हेय आमी समजूंक जाय सो हे सगळे ताजे वेगळे जायते भाग आसात पूण आयज आमी हांगा कित्याक आसात आयज आमी हांगा उपस्थित आसात कित्याक सरकारान हे कोळशाचे जे प्रोजेक्ट आसा ते आता फुल स्पीड मुखार व्हरपाचें स्टार्ट केला सो ताका लागून आमी तुमकां भायर आपयल्यात मुखार सरा म्हणल्यात कित्याक सगळी परमिशन दिल्यात आमी दाखयतात कशें आनी ताजे मुखार आमी सपोज डिले केले
आमी हे एजिटेशन मुखार व्हेले ना जाल्यार हे सगळे जावन पडटले आनी मागीर आमच्यांनी कांय करूंक जावपाना. कितें जावन पडटले? नेक्स्ट, सरकारान साउथ वेस्ट पोर्ट जिंदालाक ताजी कोल कॅपॅसिटी डबल करपाक एनवायरनमेंट क्लिअरन्स दिले. म्हणल्यार 7 मिलियन टनाच्यान 14 मिलियन टन तांकां डबल करपाक परमिशन दिली. नेक्स्ट, जे आमचे वास्कोचे खारवी भावांनी आडायल्ले ड्रेजिंग ताजे 2-3 महिने आता जाले, ताजेय परमिशन दिलां. आता फाल्यां येवन ते ड्रेजिंग करत. 14 मीटर जी डेप्थ आसा ती 19 मीटर म्हळ्यार आनी 5 मीटर डीप ते खणटले. कितें जातले वास्कोचे तुमी चिंतात? कितें जातले आमचे नुस्त्याचे? कितें जातले आमचे खारवी भावाचे? तुमी चिंतात? हे ऑलरेडी परमिशन दिला. नेक्स्ट, नवो बोरयेचो पूल. आमी म्हणटात पूल बरो न्ही, जो आसा तो पूल तो रिपेर करपाक आनी 20 वर्सां चलतलो ते भशेन ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्ट आसा. पूण तो सायडीन दवरून चीफ इंजिनियर PWDचो कितें म्हणटा? MPT इज आवर प्रायोरिटी, सो वी विल मेक अ न्यू ब्रिज विच इज क्लोजेस्ट टू MPT. हे ताजे लेटर. आनी ते प्रमाणे तांणी हे खाजनांतल्यान हो हायवे व्हरपाचो आनी ब्रिज बांदपाचो प्लॅन मुखार व्हेला आनी फोर्सान लँड एक्विजिशन केल्यात कायद्याचे भायर. सुप्रीम कोर्टान म्हणला की क्लिअरन्स, एनवायरनमेंट क्लिअरन्स नासतना तुमच्यांनी एक्विजिशन करूंक जायना. पूण क्लिअरन्स नासतना ही एक्विजिशन जाल्यात आनी लोटलेचे आमचे भाव हायकोर्टान आनी NGTन झगडटात. ही परिस्थिती लोटली आनी बोरयेची. हे जाले जाल्यार हे गांव कितें जातले तुमी चिंतात? नेक्स्ट, भोमाचे लोक हांगा उपस्थित आसात, तांची सेम स्थिती. तांकां जे रोड वायडनींग करून तांचो गांव काबार करूंक सोदतात तोय कोळशाचोच एक भाग. थंय बाणस्तारी जेटी येतली, कुंडय मडकय जेटी येतल्यो, तांकां ही हायवे जाय कोळसो व्हरपाक डायरेक्ट कर्नाटका. तेच भशेन आमचे डबल ट्रॅकिंगाचेर झगडटात वेलसांवचे लोक. आडावन दवरला वेलसांव बोगमाळो लोकांनी आडावन दवरला आनी तांकांय फूल आमी क्रेडीट दिवपा जाय, शाबासकी दिवपा जाय ह्या लागून. जुलयात पेपर कितें सांगता? वायल्ड लायफ एरिया ती फोर्सान मुखार व्हरतले. हे जे दोंगर आसा ते काबार करून डबल ट्रॅकिंग मुखार व्हरतले, पेपर रिपोर्ट करता. आनी दुसरे सायडीन आमकां फॉरेस्ट कर्नाटक डिपार्टमेंट हाजे गोंयचे फॉरेस्टा हातून वायल्ड लायफ इन्स्टिट्यूटान जे हे प्रोजेक्ट मुखार व्हरपा हे सगळे तयारी करतात, ताजेर आमी नजर दवरून आसात. पूण तांचें काम फूल स्पीड चालू आसा. नेक्स्ट, शेलवणचे लोक पयलींच त्रासान आसात. कोळशाचे ट्रॅक्स तांच्या गांवांतल्यान वता, पूण तांकां आतां कोळशाची जेटी सरकार गिफ्टान दिता. तुमी कोळशाचो धूळ खायात म्हूण सरकार तांकां गिफ्ट दिता. पूण आमचे लोकांनी हे बसून आयकून घेवंक ना आनी हालीं MLAक सुद्दां घेराव घालून ताजे कडल्यान सुद्दां करून हे एक्सेप्ट करून घेतला की आपूण जावपा दिवपाना. पूण आमी सगळे जाणा ही लढाई मुखार व्हरत रावपा पडटले. आमच्यांनी न्हिदूंक वचपा जायना, सगळे जागृत जावपाकूच पडटले आनी ह्या भशेन हांकां जाग्यार हाडूंक पडटले. नेक्स्ट, आतां उसगांव खांडेपार डॅम बांदपाक येतलो. डॅम बरो म्हूण दिसता, पूण जेन्ना आमी पळयले 30 MLD आनी जेन्ना आमी तांकां विचारले उत्तर कांय ना. पूण तें उदक खंय व्हरपाचें? भूतकम प्लॅटो जो वयर आसा जे जाग्यार नायलॉन 6.6 लागून एक भुरगो आमचो ताका मारून उडयलो तांणी. ते जाग्यार स्टील प्लांट हाडपा खातीर हे डॅम हो डॅम. पूण हे उसगांव खांडेपारचे लोक इतले स्ट्रॉंग, 1 म्हयनो सबंद गांवाचेर सेक्शन 144 लायिल्लो, तरी आसतना ते फाटी सरले ना आनी ते जिखले. सरकार हांगा फाटी सरलो.
आयज थंय जायना म्हूण मिराबाग पावले. सावड्डे, कुडचडे, मिराबाग आनी कितले 9 गांव अफेक्टेड आसा. थंय डॅम बांदूंक सोदता. आतां 50 MLD आनी सांगतात उदक पंचवाडी जाय. पंचवाडीच्या लोकांची टोटल डिमांड 1 MLD ना. सो तो कोणाक मांडवी पॅलेट एक्सपान्शन करता, मॅनग्रोव्स कातरून मुखार वता, तांकां एकांचे थंय स्टील प्लांट घालपा खातीर हें उदक. सो पळयात हो कोळशाचो प्रकल्प कितलो व्हडलो आहा तो. नेक्स्ट इतलेच न्ही, गांवांनी स्टेट हायवे करूंक सोदतात, लोकांची घरां आनी दुर्गां बी मोडपाक पंचवाडी सोदतात. नोटीस काडल्यात आनी लोक कोर्टांत झगडटात. पूण हाचे फाटल्यान कारण कितें तें स्पश्ट जाता जेन्ना थंयचे पंच मेंबरां सांगता, बाबा आमी तुमची घरां आनी दुर्गां सोडटात, तूं एक काम कर, आमकां खाजनांतल्यान 25 मीटर रोड करपा दी. खाजनांतल्यान 25 मीटर रोड म्हणल्यार हो ही कोळशाचो प्रकल्प. ह्याच भशेन दुर्बाट, नेवरा, रिजनल प्लॅनात सगळे कडेन खाजनांतल्यान 25 मीटर रस्ते दाखयल्यात. सो हे प्लॅन सगळे तयार आसा. नेक्स्ट सो हे आयज आमचे मुखार तरेतरेचे कोळशाचे प्रकल्प आसात, तांचे अगेन्स्ट आमी झगडटात. पूण ही लढाई आमकां मुखार व्हरपाकूच पडटली. आमचे भुरगे विचारतात सरकार कित्याक फोटो मारता. आमचे भुरग्यांनी सीएमाक विचारले, ताणे सांगले आपूण कमी करतलो, फोटी कित्याक मारता. हे प्रश्न आमचे मुखार आसात. नेक्स्ट आनी भायल्या गांवांतली बायल धाकले चली झगडटा. ताणे एक सादें आमकां सांगलां की आपल्याली जी पिढी आसा ती पयली पिढी जी क्लायमेट चेंजाचे इफेक्ट आमी सोंसतात आनी ही लास्ट पिढी ज्याच्यान हे क्लायमेट चेंज बंद करूं जाता. फुडले पिढगेक चान्स ना, मागीर इट विल बी टू लेट. सो हे सगळे आमचे मुखार आसा. हो लास्ट चान्स म्हणून सगळे जाणात, आमी सगळे जाणात हो लास्ट चान्स. जाल्यार आमी रावल्या कित्याक. हाडूकूच ना दितलो खंयसर. देव बरें करूं सगळे. ती भरून दवरता.